ही आमची दिसता ती लोलये पोळे पंचायत काणकोण तालुक्याची आणि हो मार्ग हो पेडे टू पोळे रोड गेला आनी हांगा परिस्थिती पळयात। हांगा पुलाचे जे सायडीच्यान रिटर्निंग वॉल आशिल्लें तें कोसळ्ळां, हांगच्यान कोणी टू व्हिलर भितर पडूंक शकता। हांगच्यान केबल काय कितें केल्लो आनी हांगा एक व्हडलो फोंडार मारून दवरला, हातून कोणी पडून मरपाक शकता। ही परिस्थिती पळयात, एक सायडीच्यान व्होळ आनी व्होळा तेकून हो ब्रीज बांदला, ल्हानसो ब्रीज आसा आनी ब्रिजाक तेकून रस्त्याच्या भायर एक इंच सुद्दां जमीन ना, तुमी पळोवपाक शकता हांगच्यान। आनी हांगच्यान जर कोणी मातसो निसन सायडी गेलो किंवा मुखाल्ल्यान गाडी आयली म्हूण सायडी गेलो जाल्यार तो व्होळान पडून जाग्यार मरूंक शकता। आतां हो रोड स्ट्रेट वयल्यान आयला, ही सायडीच्यान जमीन आनी ही सायडीच्यान जमीन आसा आनी हांगच्यान उदकाची लायन गेल्या आनी हांगा पळय गटर आसा आनी ताजे वयर दोन लादी घाल्ल्यो, ज्यो गटर ओपन आशिल्ल्यान हातून गोरवां किंवा मनीस पण कोणालो पांय मोडूंक शकता। हें खरें पॅक उरपा आशिल्लें आनी सायडीच्यान ही रस्त्या सायडीच्यान रुंद जमीन आसा, वयल्यान जो स्ट्रेट येतलो तो वयल्यान आयल्यान मुखाल्ल्यान जर कोणी गाडी आयली जाल्यार पळय ताका हांगा ह्या व्होळान पडून मृत्यू येवपाक शकता। त्याच बरोबर हांगा हे पळय हें गटर उगडें आनी सायडीच्यान ही व्होळटी व्होळू व्हांवता, हातून जर कोणी पडलो जाल्यार बुडून मरूंक शकता। आयज हो विशय जेन्ना ग्रामसभेक आयलो तेन्ना तांणी सांगलां, सरपंच सेक्रेटरी हांणी सांगलां की हो आमी प्रश्न सरकारा कडेन म्हळ्यार पावयता म्हूण, पूण हाची ताबडतोब दखल घेवची अशें आतां लोक मागतात। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायती कडेन हांगा पंचायत आसा आनी हो जो रोड आहा वयल्यान रोड स्ट्रेट आयला आनी रुंद आसा आनी अकस्मात रोड बारीक आशिल्ल्या कारणान ही सायडीच्यान जर एक दोन गाडी येत जाल्यार एक गाडी वयल्यान सकयल पण हांगा तो मरपाक शकता। हांगा सकयल व्हडली न्हंय व्हांवता। आयज ग्रामसभेक हो प्रश्न जेन्ना काडलो तेन्ना ग्रामस्थांनी डिसिजन घेतलें की हें जाता तितले बेगीन हांगा एक रिटर्निंग वॉल बांदून काडचें आनी जात जाल्यार हो ब्रीज जो आसा हो पुर्तुगेज कालीन ब्रीज आसा आनी ह्या ब्रिजाची परिस्थिती मातशी नाजूक आसा। जात जाल्यार ब्रीज मातसो व्हडलो करून हो रोड रुंद करचो आनीक हांगा सायडीच्यान रिटर्निंग वॉल बांदचें, जाणे करून वयल्यान जो स्पिडीन कोण तरी सकयल येता तो रस्त्याचो भायर वचून ह्या व्होळटीन पडून मरपाक नजो म्हूण। ताका लागून आयज पंचायतीन डिसिजन घेवन हायर ऑथॉरिटीक धाडिल्लें आसा। त्याच बरोबर लोक डिमांड करता हायर ऑथॉरिटी कडेन की जाता तितले बेगीन एक्शन घेवन हांगा कोण मरचे पयलीं हांगा एक रिटर्निंग वॉल बांदचें, त्याच बरोबर पूल जर रुंद करपाक शक्य आसा जाल्यार तोय करून लोकांक राहत दिवची। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।